नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. परराष्ट्र मंत्रालयान जारी केलो गोंय दमण आनी दिवा खातीर रद्दीकरण आदेश. गोंय शालांत मंडळाची 12वीची पुरवण परीक्षा 16 मे सावन. फामाद मनोविश्लेशक आनी साहित्यकार सुधीर कक्कर हांकां मरण. आयज हनुमान जल्मोत्सवाची परब व्हडा भक्तीभावान मनयली. तशेंच आयज संवसारीक पुस्तक दीस मनयलो. आतां पुराय खबरो. एका महत्वपूर्ण हालचालीत परराष्ट्र मंत्रालयान पासपोर्ट कार्यालयाक गोंय दमण आनी दिवाच्या व्यक्तींक रद्दीकरण आदेश जारी करपाचे निर्देश जारी केल्यात. जांचे पोर्तुगीज नागरिकत्व घेतल्या उपरांत भारतीय पासपोर्ट रद्द जाल्ले. पोर्तुगीज राष्ट्रीयत्व कायद्याप्रमाण पोर्तुगीज राष्ट्रीयत्व प्राप्त केल्ल्या भारताचे आदले पोर्तुगीज प्रदेश म्हळ्यार गोवा दमण आनी दीव मदल्या भारतीय नागरिकांच्या बाबतीत आत्मसमर्पण प्रमाणपत्राच्या फटीच्या पर्यायी दस्तावेज म्हणून गृह मंत्रालयान रद्दीकरण प्रमाणपत्र स्विकारपाचो निर्णय घेतला आनी जांकां आरपीओ म्हळ्यार प्रादेशीक पासपोर्ट कार्यालया वतीन सरेंडर प्रमाणपत्रा वाट्याचे रिवोकेशन ऑर्डर जारी केल्यात. ह्या निर्णयाक लागून पासपोर्ट गरजे प्रमाण ओव्हरसीज सिटीझनशीप ऑफ इंडिया म्हळ्यार ओसीआय अर्ज करपाक अपात्र थारिल्ल्या खूब जाणांक थाकाय मेळटली. ओव्हरसीज सिटीझन ऑफ इंडिया कार्ड मेळोवपा खातीर सरेंडर प्रमाणपत्राच्या बदल्यांत निरस्तीकरण प्रमाणपत्रा बाबत परराष्ट्र मंत्रालयाचे परिपत्रक वैध दस्तावेज आशिल्ल्याचें म्हणिल्ल्यान गोंयचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां की हाका लागून हजारांनी गोंयकारांक थाकाय मेळटली. गोंयांतल्या लोकांक ही एक व्हड बातमी आसा अशें सावंत हांणी सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म एक्सार एका पोस्टांत म्हळां. हजारांनी गोंयकारांक आनी तांच्या कुटुंबियांक थाकाय दिवपी राज्य सरकारची विनवणी मान्य केल्ल्या बद्दल तांणी केंद्र सरकार आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह, परराष्ट्र वेव्हार मंत्री डॉ एस जयशंकर हांचे उपकार मानल्यात. गोंय शालांत मंडळाची 12वीची पुरवण परीक्षा 16 मे सावन सुरू जातली अशें मंडळान कळीत केलां. 23 एप्रिलाक 12वीच्या मार्च 2024चे परीक्षा निकाल जाहीर जाल्लो. ह्या परीक्षेत उणे गुण पडिल्ल्यांक वा कांय विशयांनी नापास जाल्ल्यांक पुरवणी परीक्षा दिवपाची संद मेळटा. मजगतीं परीक्षेत उणे गुण मेळिल्ल्यांक तांची फेरमोलावणी वा फेर तपासणी करपाक 26 एप्रील मेरेन अर्ज करूं येता अशें शालांत मंडळान कळीत केलां. गुणपत्रिकेत कसल्योय चुको आसत जाल्यार लेगीत विद्यार्थ्यांनी आपल्या उच्च माध्यमीक विद्यालया मार्फत गोंय बोर्डा कडेन संपर्क सादचो अशें ह्या विशयीच्या खबरेंत म्हळां. विद्यार्थ्यांनी वा पालकांनी थेट पर्वरी बोर्डाच्या कार्यालयात येवचें न्हय अशें गोंय शालांत मंडळाचे सचीव विद्यादत्त नाईक हांणी मागलां. संवसारांतल्या उत्कृश्ट 25 बुद्धीमान व्यक्तीपैकी एक म्हणून नामना आशिल्ले फामाद मनोविश्लेशक तशेंच साहित्यकार सुधीर कक्कर हे वयाच्या 86व्या वर्सा संवसाराक अंतरले. बाणावली हांगा रावपी मूळ नैनिताल हांगाचे कक्कर 1938 वर्सा जल्मल्ले आनी 12 वर्सां आदीं तांणी गोंयांत रावपाचें पसंत केलें. कांय वर्सां आदीं कांक्र दुयेंसान तांकां दुयेंत केलें तरी निमणे खीण म्हणसर हांसतमुख आशिल्ले कक्कर जण एकल्याच्या काळजांत रिगपी मनीस आशिल्ले अशें मत तांचे लागींचे इश्ट आनी फामाद चित्रकार सुबोध केरकार हांणी उक्तायलां. 1958 वर्सा गुजरात विद्यापीठांतल्यान मेकॅनिकल इंजिनियर म्हूण पदवी घेतिल्ले सुधीर कक्कर आनी 1964 वर्सा जर्मनींतल्या मॅनहेम विद्यापीठांत बिझनेस मॅनेजमेंटाचे पदव्युत्तर अभ्यासक्रम पुरो केलो. उपरांत व्हिएन्ना विद्यापीठांतली तांणी अर्थशास्त्रांत डॉक्टरेट केली. 1971 वर्सा फ्रँकफर्ट विद्यापीठांतल्यान सिग्मंड फ्रॉयड केंद्रांतल्यान तांणी मनोविश्लेशणाचो अभ्यासक्रम पुराय केलो. 1975 वर्सा कक्कर भारतांत परतले आनी नवी दिल्लींत तांणी मनोविश्लेशक म्हूण आपलें कार्य सुरू केलें. 1976 ते 77 वर्सा तांकां दिल्लीच्या IITच्या समाजशास्त्र विभागाचे मुखेली म्हूण नेमिल्ले. हार्वर्ड हांगाच्या वर्ल्ड रिलिजन स्टडी सेंटरांत ते सिनियर फेलो आशिल्ले. शिकागो, मॅकगिल, हवाय, व्हिएन्ना अशा संवसारीक मानांकीत विद्यापीठांत तांणी व्हिजिटींग प्रोफेसर म्हूण काम केलें. तांणी भारतीय मानसशास्त्राचेर खूब बरी पुस्तकां बरयल्या. जगांतल्या 25 उत्कृश्ट बुद्धीमानांपैकी एक म्हणून ले नोवेल ऑब्झर्वेटेरियन ह्या फ्रेंच मासिका वतीन तांचो भोवमान केल्लो. चैत्र पुनवेची आनी हनुमान जल्मोत्सवाची परब आयज पुराय देशभरात व्हडा भक्तीभावान आनी धार्मीक कार्यावळींनी मनयतात. हनुमान जल्मोत्सवा निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी लोकांक शुभेच्छा दिल्यात. सोशल मिडियार केल्ल्या पोस्टांत मोदी हांणी पवनपुत्राचें स्मरण केलां आनी सगळ्या रामभक्तां खातीर सदांच हनुमानाचें समर्पण प्रेरणादायी उरतलें अशें म्हळां. परमेश्वराच्या आशिर्वादान विकसीत भारताक नवीन उर्जा मेळची अशी आस्त तांणी उक्तायल्या. आयज संवसारीक पुस्तक दीस. दर वर्सा युनायटेड किंगडम आनी आयर्लंडात हो दीस मार्च म्हयन्याच्या पयल्या ब्रेस्तार आयोजीत धर्मदाय कार्यावळीचो खरो दीस. ह्या दिसा निमतान ह्या देशांनी शिक्षण घेवपी प्रत्येक भुरग्याक पुस्तकाचेर खर्च करपाक एक व्हावचर दितात. ही कार्यावळ पयली युकेत 1998 वर्सा केल्ली. देखून ह्या दिसाक व्हडा प्रमाणांत मनोवचें म्हणून युनेस्कोन 23 एप्रील हो दीस वाचन, प्रकाशन आनी कॉपीरायटाक उर्बा दिवपाक ह्या दिसाचें संवसारीक पुस्तक दीस म्हणून मनोवपाचें थारायलें. पूण आयच्या युगांत भुरग्यांक पुस्तकां परस संगणक आनी मोबायलाच्या विळख्यांत चड आशिल्ली नदरेक येतात. पण अजुनूय ह्या काळात पुस्तकां वाचपाक गोडी आनी रुची आशिल्ली तरणी पिळगी आसा अशें तज्ञ म्हणटात. देखून ल्हानपणासावन भुरग्यां मदीं वाचनाची गोडी लावप खूब गरजेचें थारता. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
विद्यार्थ्यांक इयत्ता 5वी ते 10वी मेरेन शिश्यवृत्ती दिवपाची तजवीज आशिल्ली प्रज्ञाशोध परीक्षा अंदू आयतारा 28 एप्रिलाक जातली. अंदू 4थींतल्यान 5वीक वचपी 3,377 विद्यार्थी ह्या परीक्षेक बसतले. दरेकी म्हालांत परीक्षेचें केंद्र आसा. राज्य शिक्षण संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळातर्फे ही परीक्षा जाता. दरेकी म्हालांतल्यान 40 विद्यार्थ्यांची परीक्षेंतल्या गुणांचेर आदारीत निवड जाता. शारी, गांवगिरे, अनुसूचित जाती, अनुसूचित जमाती ह्या गटांतल्या विद्यार्थ्यां खातीर राखीव आसा. 28 एप्रिलाक सकाळी 10 ते 12 ह्या वेळार परीक्षा जातली. भाशा, गणित आनी परिसर अभ्यास मेळून 100 गुणांचो पेपर आसतलो. दिवचल म्हालांत सरकारी विद्यालय आनी अवर लेडी ऑफ ग्रेस, बार्देसांत GS आमोणकर विद्या मंदिर, पेडण्यां सरकारी उच्च माध्यमीक विद्यालय आनी भगवती विद्यालय, सत्तरीत सरकारी उच्च माध्यमीक विद्यालय वाळपय आनी सरकारी प्राथमीक विद्यालय वाळपय, तिसवाडी हेडगेवार विद्यालय, फोंड्या आल्मेदा विद्यालय आनी सरकारी विद्यालय सदर, साश्टेत महिला नूतन, मडगांव, सांगे मिरेकल विद्यालय, काणकोणा सरकारी उच्च माध्यमीक विद्यालय, मस्तीमळ केपें हांगा सर्वोदय विद्यालय, कुर्चडे, धारबांदोडा आनंदीबाई मराठी विद्या मंदिर तर मुरगांवां सेंट जोसेफ विद्यालय वास्को ह्या थळांचेर परीक्षा जातल्यो. भारतीय घटने आड वक्तव्य करपी दक्षिण गोंय लोकसभे खातीर काँग्रेस पक्षाचो उमेदवार कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस हांचे आड वेंचणूक आयोगान खर कारवाय करपाची मागणी मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकर हांणी केल्या. वास्को हांगा खबराकारां कडेन उलयतना आमोणकर हांणी म्हळां की कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस हांणी आपणालो प्रचार करतना भारतीय घटनेच्या संदर्भात आक्षेप घेवपा सारकें वक्तव्य केलां. ज्या मनशान कॅप्टन म्हणून भारतीय नौदळान रावन देशसेवा केल्या तोच मनीस आयज भारतीय घटनेचेर बोट दवरता ही सामकी लजेची गजाल आसा. भारतीय जनता पक्षान वेंचणूक आयोगा कडेन कागाळ केल्ली आसा. तेन्ना वेंचणूक आयोगान हाची दखल घेवन कारवाय करपाची मागणी मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार हांणी केल्या. DGCA म्हळ्यार नागरी विमान येरादारी महासंचालनालयान 12 वर्सां मेरेनच्या भुरग्यांक त्याच PNRचेर प्रवास करपी तांच्या पालकां वांगडा वा तांचे पालकत्व आशिल्ल्या व्यक्ती वांगडाच बसपाची सुवात दिवपाची खात्री करची अशें सगळ्या विमान कंपन्यांक सांगलां. DGCAच्या विधाना प्रमाण 12 वर्सां परस कमी वयाच्या भुरग्यांक तांचे पालक वा पालकत्व आशिल्ल्या व्यक्तीं बरोबर बसोवंक नाशिल्ल्याची कितलीशींच उदाहरणां तांच्या निदर्शनांत आयलीं. देखून सद्याच्या हवाई येरादारी परिपत्रकांत फावो तो बदल केला अशें DGCAन म्हळां. म्हयन्यांतल्यान एकदां तरी आधार बँकिंगांत पयशांचे वेव्हार अनिवार्य करपाचो दावो केंद्र सरकारान भायर आयला. हो दावो फटीचो आसा अशें सांगून PIBच्या फास्ट चॅक युनिटान भारतीय रिझर्व्ह बँकेन लोकांक दर म्हयन्याक आधार वापरूनच पयशांचो वेव्हार करचो पडटलो हें अनिवार्य केल्या ह्या म्हायतीचो पुरायपणान खंडन केलां आनी ती चुकीची आसा अशें म्हळां. आधारा शिवाय जर पयशांचो वेव्हार केलो तर आधार वेव्हार सुविधा लॉक जातली होय दावो तांणी भायर आयला आनी तशें जावचें ना अशें म्हळां. सेवा सक्रीय दवरपाक दर म्हयन्याक अनिवार्य आधार सक्षम पेमेंट सिस्टम AEPS वेव्हारा खातीर खातेधारकांक असली कसलीच मार्गदर्शक तत्वां जारी करूंक ना अशी PIBन स्पश्ट केलां. NPCIन खंयच्याच परिपत्रका वरवीं AEPS वेव्हारां खातीर बँक खात्या कडेन मोबायल लिंक करप अनिवार्य केल्लें ना. गोंय फुटबॉल संघटनेन आयोजीत केल्ले प्रो लीग फुटबॉल खेळांत पॅक्स ऑफ नागोवान वास्को स्पोर्ट्स क्लबाक 2-1 अशा गोल फरकान हारयले. मॅच बाणावलीच्या साग मैदानाचेर जाली. पॅक्स ऑफ नागोवा वतीन शुबट पेरेरान पयल्या अर्दांत गोल केलो जाल्यार 76व्या मिनटाक चडेल फर्नांडिसान वास्को वतीन बरोबरीचो गोल केलो. ते उपरांत इंजुरी टायमांत बदली खेळगडो B1 डिमेलोन गोल करून पॅक्स ऑफ नागोवाचे जैत निश्चित केलें. ह्या जैताक पॅक्स ऑफ नागोवाचे 23 मॅचींतल्यान 44 गुण जाल्यात आनी तो गुण तकट्यात दुसऱ्या सुवातेर पावला. वास्को क्लबाचे 22 गुण आसात. रायझिंग स्टार्स ऑफ अंत्रुज वतीन कॉर्पोरेट आनी प्रोफेशनल लीग पयली लेदर बॉल क्रिकेट सर्त पर्वरीच्या GCA अकादेमीच्या मैदानाचेर 27 एप्रिलासावन सुरू जातली. सर्तीच्या आयोजनाची म्हायती रायझिंग स्टार्स ऑफ अंत्रुजान सचिव प्रसन्न कामत आनी वांगडी गौरीश लोटलीकार हांणी पत्रकार परिशदेंत दिल्या. जैतिवंत तशेंच उत्कृश्ट कामगिरी करपी खेळगड्याक आकर्शक करंडक भेटयतले. सर्तींत MRF क्रिकेटर्स क्लब, कॉमस्कोप क्रिकेटर्स, पर्सिस्टंट स्ट्रायकर्स, चार्टर्ड चॅलेंजर्स, लिगल लायन्स आनी कन्स्ट्रक्शन सुप्रिमसी अशे वट्ट 6 पंगड वांटो घेतले. फुडले 4 दीस पूर्व भारतांत उश्णतेचे ल्हार कायम उरतले आनी बुधवारा सावन कांय प्रदेशाच्या आनीक वाठारांत विस्तार जावपाची शक्यताय भारतीय हवामान विभाग म्हळ्यार IMDन उक्तयल्या. उश्णतेचे ल्हार येवन ते वाडपाची शक्यताय आसा आनी गंगेच्या पश्चीम बंगालाच्या कांय दुर्गम वाठारांनी ते ल्हार उरपाचो अदमास आसा. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. परराष्ट्र मंत्रालयान जारी केलो गोंय दमण आनी दिवा खातीर रद्दीकरण आदेश. गोंय शालांत मंडळाची 12वीची पुरवण परीक्षा 16 मे सावन. फामाद मनोविश्लेशक आनी साहित्यकार सुधीर कक्कर हांकां मरण. आयज हनुमान जल्मोत्सवाची परब व्हडा भक्तिभावान मनयली. तशेंच आयज संवसारीक पुस्तक दिसूय मनयलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.